आज ह्या पत्रकार परिशदेत आमचे भितर उपस्थित आसा आमचे माझे सगळे काउन्सिलर गणेश बाब रमाकांत तशेंच अनिता सायमन लक्ष्मण आनी नादी आनी तुमी सगळे आमचे पत्रकार तांकां सगळ्यांक येवकार दिता। आयज काणकोणकारां खातीर उमेदीचो दीस आसा, खोशयेचो दीस आसा, कित्याक आयज जें काम खूब वर्सां जी पेंडींग आसलें तें काम आयज पूर्ण जाल्लें आसा आनी तेचो उद्घाटन जें आसा तें आमच्या मुखेलमंत्री माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या हस्ते जाला। तशेंच त्या टायमार उपस्थित आसले आमचे कला मंत्री गोविंद गावडे आनीक आमचे आमदार डॉक्टर रमेश तवडकर सर यांची उपस्थिती आसली त्या टायमार। आयज खरेंच काणकोणच्या लोकांची उमेद डबल जाली आसा की तांकां एक रवींद्र भवन काणकोणा नासलें तें आयज तांचे खातीर ओपन करून दिलां आनी तें सुद्दां आमच्या उद्घाटन तेजें डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या हस्ते जाला आनी एक काणकोणकाराक वाट मोकळी करून दिला की तेंची एक कला आनी हें दाखोवपाची, कला आनी टॅलंट जें आसा तें दाखोवपाचें आनी भुरग्यांक तेंचो परफॉर्मन्स दाखोवपाक एक प्लॅटफॉर्म मेळ्ळें आसा आयज। तशेंच ही जी आयज ही जी आमी कॉन्फरन्स घेतली आसा मुद्दामून घेतली आसा ती आमकां धन्यवाद म्हणपाक जाय। आमी एक निवेदन दिल्लें आमच्या आमदारा लागीं, तशेंच आमचे कला मंत्री गोविंद गावडे सर आनी तशेंच आमी आमचे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंता लागीं की आमच्या ह्या रवींद्र भवनाक आमचे माजी आमदार आनी माजी स्पोर्ट्स मिनिस्टर लेट संजय बांदेकर यांचें नांव ह्या रवींद्र भवनाक दिवपाचें अशें आमी एक निवेदन केल्लें आनी म्हाजे काउन्सिलर ताका सहमत आसले आनी हांवें आज तें निवेदन केल्लें आनी आयजच त्या दिसाकच तें आमच्या मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी मान्य केलें आनी हालच्या तेणी अनाउन्समेंट बी केली आसा की लेट मिनिस्टर संजय बांदेकर हेचें नांव रवींद्र भवनाच्या सभागृहाक ते दितले म्हणून आज अनाउन्समेंट केली आसा। तशीच आमकां खूब आनंद जाता म्हणून ही जी पत्रकार परिशद आहे आमी त्या निमित्तान तांकां धन्यवाद म्हणटले म्हणपा लागून ही आयोजीत केली आसा आनी ती अशेंच तेंचे कडेन मागता की तेमी केल्लो हो जो अनाउन्समेंट आसा आमकां खूब उमेद जाली आसा। आमची मागणी तेणी आयचे आज मान करून घेतली म्हणून ही पत्रकार परिशद हांवें आयोजीत केली। तांकां थँक्यू म्हणटा आमच्या काउन्सिलरा तर्फे की तेमी निवेदन हें मान करून घेतलें आनी आमच्या मागणी जी आसली लेट संजय बांदेकराचें नांव आमचे सभागृहाक मेळपाचें रवींद्र भवनाच्या ती मान्य जाली म्हणून तांकां आमच्या हेजे वतीन चीफ मिनिस्टराक तशेंच गोविंद गावडे कला मंत्री गोविंद गावडे सराक हांव थँक्यू म्हणटा मनांतल्यान आमच्या काउन्सिलरा तर्फे।